बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भौमुगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगासो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज एका नव्या महिन्याची सुरुवात. या वर्षाचो 500 महिनो, मेची 1 तारीख, आणि आम्ही बागेवंत जुजे वावरडी कामेल्यांचो शारोती हासो उडास आम्ही काडटा. सांगतच आज कामेल्यांचो दीस, आंतरराष्ट्रीय वावरड्यांचो दीस आचरण करता. आणि आईच्या या कुशेच्या स्मरणाक लगती जाल्ली वाचपां आसात. सदांची वाचपां घेवच्या की ती वाचपां आमी घेतल्यांत ते वाचून आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. आयच्या पयल्या वाचपांत 2 वाचपां आसात. एक उत्पत्ती ग्रंथांतल्यान विंचलेलें आनी एक कोलोसेगरांक सान पावलोन बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप आसा. त्या देखून हांव हें दुसरें वाचप म्हणजे कोलोसेगरांक सान पावलोन बरयल्लें पत्र वाचता. ताचे उपरांत नियाळ करूंक प्रयत्न करया. सान पावलोन कोलोसेगरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 3 वळी 14-15, 17वी वळ, 20-3 तावन 20-4 पर्यंत. भावा भयणीनो, ह्या सर्व शेगुणाप्रास चड तुमचे थंय आसूंक जाय मोग. मोग हे शेगूण संपूर्ण करता आनी ते एकवटायता. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. एकुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मोनाची तुमी जाया. उतरान जावं करणेन जावं जे कितें तुमी करतात तें सक्कड सोम्या जेजूच्या नांवी करा. ताचे मोरीफात देवा बापाक अर्गां दिया. तुमी करतात तें हर एक काम मनशा पासत न्ही, बागार देवा पासत करतात देखून संतोष परीत काळजान तें करा. सोम्याचें दायज तुमच्या कामाचो प्रतिफळ कसो तुमी जोडतेल्यात. इतलें स्पश्ट जाणा जाया. क्रिस्तस तुमचो धनी, तुमी ताचे सेवक. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. जुजे एक कश्टी वावराडी. जुजे आनी मौनपण ताचे आंतरीक जिवीत आमच्या मुखार दवरता. पूण जुजे एक कश्टी वावराडी म्हणलो विशयी जुजेचें कार्याळ जिवीत आमच्या मुखार दवरता. 1955 पियूस 12व्यान मे 1 तारखेक जुजे वावराड्याचो पात्रो आनी ताचें फेस्त स्थापन केलें. हें फेस्त स्थापन करच्या पयलेंच सगळ्या युरोपांत कार्ल मार्क्स एक तत्वज्ञानी आनी सगळ्या वावराड्यांक सांगात हाडून तांच्या हक्कां विशयंत तांकां झुजोवंक लिसांव दिल्लें. आनी इंटरनॅशनल लेबर्स डे, आंतरराष्ट्रीय वावराड्यांचो दीस म्हणून कम्युनिस्टान ताच्या पयलेंच आचरण करूंक आरंभ केल्लो. तरी पवित्र सभा कांय फाटी ना. वावरा विशयंत पवित्र सभेनी जायतो नियाळ आटयला. आनी सान जुजे जावन आसा ताचो पात्रो न्हू, कित्याक तो एक कश्टी वावराडी जावन आसलो. देखून सान जुजेक वावराड्याचो पात्रो म्हणून पवित्र सभा मान करता. तर आतां जुजे एक कश्टी वावराडी म्हणल्या विशयाचेर थोडो ध्यान करूंक आमी प्रयत्न करया. पयले सुवातेर
वावर म्हळ्यार कितें? वावर म्हळ्यार एक मनशाचें निरंतर प्रयत्न उत्पादन करूंक एक गरजेची वस्त जावंक पुरो वा सेवा. पूण हो प्रयत्न आमी करचो दैहिक रितीन, मानसीक रितीन, सामाजीक रितीन, अनेक विशयी हांव घुडसूंक आशेतां आत्मीक रितींनी. आत्मीक रितींनी आत्मीक रितींनी आमी वावर करूंक आत्मीक बळ भोव गरजेचें. कित्याक आजकाल आमी म्हणटा ह्युमन रिसोर्स मॅनेजमेंट हातूंत आत्मीक जायत्यो संगती भितर हाडल्यात. देखून आज कंपनीच्या कॅम्पसांनी जायते गुरू आत्मीक चिंतपी मेतेर जाल्यात. केदळा आत्मीक संगती आमच्या वावरांत मेतेर जाता, आमचो वावर बरो प्रतिफळ दिता, आउटकम बरें येता. देखून आज आमी वावर म्हणटना केवळ दैहिक, मानसीक वा सामाजीक संगत मात्र न्ही, एक आत्मिकी संगत ताच्या सांगाता घुडसीत हांव. मनीस म्हणटना ह्यो सर संगती आसात. एक मनशान वावर करता म्हणटना ह्यो सर संगती मेतेर जाल्यारच त्या वावराक सड, घाण, मौन आनी बळ येता म्हणयत. पयल्या सुवातेर आमी वावरा विशयंत पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा म्हणून आमी इल्लें चिंतप आठोवया. उत्पत्ती ग्रंथांत सुरवेरच देवाक एक वावराड्या बरी पिंत्रायला. देव सगळें रस्ता, भुवी, आकाश, मनजाती, मनीस, देवच एक वावराडी. आनी तितलेंच न्ही, आमची भोंवताची उसाडणी आमी सांगता सतमुंता देवाक, सर्ग आनी संवसाराच्या रचणाराक, एका वावराडी देवाक आमी सतमुंता, रचणाराक आमी सतमुंता. आनी आमी वाचता सगळें रचून देवान उत्पत्ती ग्रंथांत अध्याय 1 वळ 20 आनी 8 देवान उलयलीं ती उतरां मनशा कडेन वाडा, सडा आनी पृथ्वी भरा आनी तुमच्या अधीन हाडा. देवान सगळें रचलें आनी मनशांक तें दिलें आनी मनशांक 6 वावराडी ताणें केले. मनशांनी आपलो वावर करी जाय ह्या पृथ्वेंत. देवान तें कितें रचलां ताणें अभिवृद्धी करी जाय. देवान तें कितें रचलां ताचें संरक्षण करी जाय. देवान कितें रचलां ताची जबाबदारी ताणें घे जाय. तशें मनीस देवाच्या वावरा सांगाता एक 6 वावराडी जाता. आनी वावराक देवानच मनशाक उलो दिला. मनशाचें पातक आयलें आनी पातक आयल्या उपरांती देवान आदामाक दिल्लो उलो वावरा विशयंत हो जावन आसा. उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 3 वळ 17 तावन 18 देव आदामाक ही उतरां सांगता. तुज्या जिवितांत कश्टां वावटीन भुंयक खोसून तुजें पोट तूं भरताय. कपालाचो घाम वारोवन तुजें पोट तूं भरतलोय. आनी नेटी देव मनशाक वावराचो उलो दिता. मनशान वावर करी जाय आनी ताच्या वावरा द्वारे ताचें ताणें पोट भरी जाय म्हणून. पोरण्या सल्ल्यांत देव मनशाक रचनेचो आनी रचणारा सांगाता एक 6 वावराडी करता. नव्या सल्ल्यांत आमी वावरा विशयंत कितें बरयलां म्हणून वाचूंक गेल्यानंतर थंय झळकोवचो व्यक्ती सांजुसे. मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 13 वळ 50 आनी 3 तावन 50 आनी 5 पर्यंत
केन्ना जेजून शिकोवन दिली, अजापां केली, गूण केलें, लोक विडमीत जालो आनी म्हणालो, खंयतान हें पुरा आका मेळ्ळें. ही खंयतान ताका जणवाय आनी पदवी वो सुताऱ्याचो पूत न्हय वो सुताऱ्याचो पूत न्हय. जुजेची व्याप्त, जुजाचो वावर जेजूची अस्मिताय जाता. जुजे एक बरो वावराडी जाल्ल्यान लोक जेजूक जुजेच्या वावरा वरवीं ताची वळख धरता. जायते फावटी आमच्या जिवितांनी अशें जाता. आमचो बापूय गी आवय गी बरी वावराडी वा खंयच्यान ती बरें नांव हाडलां तर जण आमकां पारखिता, आमची वळख धरता, तो असल्याचो पूत म्हणून. वा बिझनेसांत एक गुडवील म्हणलें एक कॉन्सेप्ट आसा, जें कितें एका कंपनींत एका कामांत नांव आमी आपणायलां तें नांव आन्नेकल्याकी पाशार जाता. तशेंच बापायन आपल्या वावरांत प्रामाणीकपणान नांव आपणायलां तर तें नांव हेरांकी, ताच्या पुताकी, ताच्या कुटुंबाच्यांकी पाशार जाता. तशेंच जेजू विशेंती जुजे एक बरो कश्टी वावराडी जाल्ल्यान, बरो एक वावर करचो व्यक्ती जाल्ल्यान, प्रामाणीक व्यक्ती जाल्ल्यान लोक जेजूकी सुत्याराचो पूत म्हणून वळखता. आनी मार्काच्या वंजलांत जेजूक लोक तस्सो सुतारी म्हणून वळखता. मार्काचो वांजेल अध्याय 6 वळ 3 अशें सांगता, वो मरियेचो पूत एक सुतारी न्हय वो मरियेचो पूत एक सुतारी न्हय. जेजूकूच ताच्या वावरा वरवीं एक अस्मिताय समाजेंत येता. ताच्या वावरा वरवीं लोक ताका वळखता. जुझेन ताच्या वावरा वरवीं भाग्यवंत कुटुंबाक पोसलें. तो एक पोस्को बापूय जावन आसलो. बेकार बापूय न्ही, पोस्को बापूय जावन आसलो. देवान ताका पोस्को बापूय म्हणून वेंचून काडलो. तो एक कश्टी मनीस आनी वावराडी जाल्ल्यान ताणें पवित्र कुटुंबाचें संरक्षण केलें. ताचो वावरच त्या कुटुंबाचें जिवन आधार जावन आसलें. आनी ताणें वावर केलो, ह्या कुटुंबाक पोसलो. तशेंच ताचो वावर देवाच्या पुताक जेजू क्रिस्तू ताणें शिकयलो. एक बापायची जबाबदारी पळया हांगा. तो वावर करता, कुटुंबाक पोसता, आपल्या भुरग्यांकी तो वावर शिकयता. खंडीत जेजूनी नजरेतांत 30 वर्सां मुसोर असो वावर केल्लो आनी ताणेंय ताच्या कुटुंबाक आदार दिल्लो बापाय सांगता. आनी लुकाच्या वांजेलांत आमी वाचता अध्याय 2 वळ 20 आनी 4. जेजूक तेंपलाक भेटयता आसतना जुझेन वा पवित्र कुटुंबान एक जोड कोवडे आनी 2 पारवे काणीक जावन भेटयल्ले. एक माध्यम कुटुंबान तांच्या तांकी प्रमाणे कितें भेटयतालें तें तांणी भेटयलें. ताचो वावराचो फळ ताणें भेटयलो देवाक. जें कितें देवातान आयलां आमकां, जें कितें देवान आमकां दिलां तें आमी देवाक अर्गां जावन भेटोवंक सांजुजे आमकां शिकयता. सांत पावली तेसलोनिकांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 3 वळ 10-11 अशें सांगता, तुमचे मदें थोडे जण काम करिनासतना भोंवतात, खावन जियेतात आनी हेरांच्या गजालींनी घुसतात. कोण काम करूंक आयकना जाल्यार ताका उपाशी पडोवंक सोडा म्हणून. सांत पावलो तेसलोनिकांक बरयल्ल्या पत्रांत तांच्या पवित्र सभेक असली सलाह दिता. काम नासतना बेकार तुमी रावचे न्ही. काम नासलो मनीस हेरांच्या
गजालींनी घुसता केन्ना आमकां काम ना कितेंच करूंक ना तेन्ना हेरांच्या विशयेंत आमी मेतेर जाता वायट कामांत आमी मग्न जाता देखून तुमी काम करी जाय आनी जो कोण काम करना तो जेवंकी योग्य न्ही आमी जेवता तर आमी काम करी जाय म्हणून सा पावलो थंयच्या देवपुरसाक सांगता आनी आपणाचें आदर्श तांच्या मुखार दवरता सा पावली ताचे सुवार्थ तो प्रगट करता आसतना कोणाकी जड जावन तो रावना ताचें काम ताणें केलें आनी ताच्या वावरा मारिफात तो जियेलो अशें देवाचें उतर वावर करूंक आनी वावरा मुखांतर आमी सहा वावराडी जाता देवा सांगता आनी वावरा मुखांतर जें कितें देवाचें तें बेसांव आमी सांजुजे बरी देवाक आमी अर्गां दी जाय त्या वावराक म्हणून देवाचें उतर सांगता आनी जो कोण काम करता वावर करता तो हेरांच्या विशयेंत मेतेर जायना कित्याक ताका जायज पुरतें काम करूंक बिजी रावंक जायते अवकाश आसात अशें देवाचें उतर नाना रितीन वावरा विशयेंत थोडो उजवाड आमकां दिता पूण आमच्या वावराचे उपयोग कितें वास्तवीक आमच्या जिवितांत वावरू जायते बटी आमकां संतोष आनी शांती आनी समाधान दिता वावराक ताचोच म्हणलो एक प्रतिफळ आसा आमी जें कितें वावर करता आमकां प्रतिफळ मेळटाना जायतो संतोश जाता एक रईत भुमींत ओमता तर ताचो प्रतिफळ येताना ताच्या तोंडार संतोष मनांत समाधान तशेंच जायते आमी वावराडी काम करन घाम पेळन म्हयनो अखेर जाता म्हणटना थोडे पयशे आमी मेजताना जायती तृप्ती आमच्या जिवितांत तेंच काम करिनासतना दगलबाज करन कोणासोगी मंडो मारन कोणागी ना गावन कोणागी आनी कोणाचेंगी फारून आमी पयशे जोडले तर त्या पयशांक संतोष ना तृप्ती ना मनांत समाधान ना कित्याक आमच्या जिवितांत आमकां प्रिक ऑफ कॉन्शियस म्हणटा आमच्या कोशेडांत आमकां एका रितीची करांदाय भोगता कित्याक ते पयशे प्रामाणीकपणान आमी जोडिल्ले न्ही भागार आनी एकलोसो मांडो मारन जोडिल्ले आनी देवाचें बेसावळीन ताका ना देखून वावर प्रामाणीकपणान केल्लो वावराक देवाचे संतोष देवाचो शांती समाधान खंडीत मेळटा वावर परिवर्तन हाडटा होमो फाबेर म्हणटा मनीस एक परिवर्तन हाडसो व्यक्ती जावन आसा संवसारांत ताच्या वावरा मुखांत मन जातीक आनी कसल्याय रुखा जणांक असली एक सकत देवान दिवन आमणीयत मनीस आपल्या वावरा वरवीं परिवर्तन हाडटा पृथ्वेचेर समाजाचेर तितलेंच न्ही तें परिवर्तन आपल्या जिविता भितरय हाडटा तो देखून मनशाक होमो फाबेर म्हणटा कित्याक तो उत्पत्ती करता तो परिवर्तन हाडटा आपल्या वावरा वरवीं केन्ना जायते विज्ञानी थोडे वटी आपले संशोधन करतना लॅबॉरेटरींत देवाची विज्ञितां तांच्या मुखार येतात तांकांच अर्थ जायना ही भुमी ही पृथ्वी देवान कशी रचल्या म्हणून आजकाल आमी जायते विज्ञानांत बौद्ध शास्त्रांत म्हणयत फिजिक्सांत एक फिल्ड आसा क्वांटम फिजिक्स म्हणून आनी जायते ह्या एरियांत वा फिल्डांत काम करचे विज्ञानी म्हणटात विज्ञानाकच अर्थ जायनातल्यो जायत्यो सकत वा संगत्यो ह्या क्वांटम फिजिक्सांत आसात आनी तेच देवाक वखाणी दितात आयन्स्टीनतले व्हडले विज्ञानी अशें म्हणूंक लागले हो संवसाराच्या फाटल्यान कसलीय एक दैवीक सकत आसा आमकांय विज्ञानाकी अर्थ जायनातली ती सकत आसा म्हणून देखून मनीस आपल्या वावरा वरवीं परिवर्तन करता भायलो संवसार मात्र न्ही भितरलो संवसारी
एकलो मनीस संपूर्ण रितीन एका संशोधनांत प्रामाणीकपणान सत सोदता तर ताच्या जिवितांत परिवर्तन येता ताच्या वावरा मारिफात. तिसऱ्यान वावरो देवाचें एक बेसांव. वावर करूंक जायते इन्स्ट्रुमेंट्स जाय, तालेंतां जाय, सामर्थ्य जाय, आनी शिकप जाय, आनी बुदवंतगाय जाय, निपुणताय जाय, स्किल म्हणटा हांव. हें पुरो कोणें दिवचें? देवानूच दिवचें. वावर देवाचें बेसांव आनी देवाचें एक मांडावळ म्हज्या जिवितांत. जें कितें हांव करतां, देवान म्हाका शेती दिल्या जाल्यार, म्हाका भलायकी दिल्यार देवाचें बेसांव तें. आनी ह्या वावरा वरवीं हांवें देवाक अर्गां दिवंक जाय. आनी ह्या वावरा वरवीं देवाचें येवजन म्हज्या जिवितांत जारी करी जाय. ह्या वावरा द्वारे ह्या संवसारांत हो संवसार आनीक बरो करूंक हांवें प्रयत्न करी जाय. कित्याक देवान तुका शेती दिल्या, देवान तुका तालेंत दिलां, देवान तुका सामर्थ्य दिल्या, ते बऱ्याक उपयोग कर. चवथ्यान वावर कुटुंबाची आर्थीक परिस्थिती सुदरावण हाडटा. बिल गेट अशें म्हणटालो, इफ यू आर बॉर्न पुअर इट इज नॉट युअर मिस्टेक, बट इफ यू डाय पुअर इट इज युअर मिस्टेक. तूं दुबळो जावन जल्मल्यार तुजी चूक न्ही, पूण तूं दुबळो जावन मेलो तर ती तुजी चूक. कित्याक वावर जायतें बरेंपण आर्थीक रितीन आमच्या कुटुंबांत हाडटा. आनी पापा आपल्या परिपत्रांत 35 कोर्दे हातूंत हें उल्लेख करता. तो वावरा द्वारे आमची कुटुंबां अभिवृद्धी जातात म्हणटा तो. आनी हाका उदाहरण आमची खारावेळेची कुटुंबांच कोंकणी कुटुंबां. थोड्या वर्सां आदीं आमच्या कुटुंबांनी दुबळीकाय आसली. आमच्या सांगात आमच्या घरा जागो आसलो, गादे आसले, तोट आसले, पूण आमचे कडेन पयशे नासले. पूण आमचे सांदे परगांवाक गेल्ले आसात. जायती तांणी मिनत केल्या त्या गांवांत, जायतो वावर तांणी केला, आपले कुटुंब सांडून जायतो त्यागय तांणी केला. ह्या वावरा द्वारे आज आमची कुटुंबां अभिवृद्धी जाल्यांत. कारावळी कोंकणी कुटुंबां. जायतो आमचो लोक गल्फांत काम करता आनी जायतो लोक इस्रायलांत काम करता. इस्रायलांत प्रायवंताची सेवा करता. हें काम तितलें सुलभाचें काम कांय न्ही. प्रायवत मनशां सांगता काम करचें, पिडेस्त सांगता काम करचें, जायतें तांकां पाशेंस म्हणटा हांव जाय. पूण ह्या वावरा द्वारे आज आमची कुटुंबाची आर्थीक परिस्थिती सुदारल्या आनी ह्या वावरा द्वारे आमची कुटुंबां अभिवृद्धी जाल्यात आर्थीक रितीन. आनी होय वावराचो एक प्रतिफळ. केन्ना आर्थीक परिस्थिती सुदारता आमच्या कुटुंबांनी, खंडीत आर्थीक परिस्थिती वरवीं, बऱ्या आर्थीक परिस्थिती वरवीं आमच्या भुरग्यांक बरें शिकप, बरो फुडार आज मेळटा. पूण तितलेंच पावना. ती कश्टीत जिणी तुमी जियेल्ल्यात ती तुमी भुरग्यांक सांगूंक आसा. केवळ पयशे येताना थोडे वटी खुशालकाय आमच्या कुटुंबांनी सडटा. त्या वावरा द्वारे, त्या कश्टी जिविता वरवीं तुमची कुटुंबाची आज परिस्थिती सुदारल्या तर तुमच्या भुरग्यांकी कश्टी जिविता विशयेंत तुमी शिकोवंक आसा लिसांव. पंचव्यान वावर मनशाक गान आनी मान दिता आनी अस्मिताय दिता. जायते फावटी मनीस आमकां लेखता आमच्या वावरा द्वारे. तो डॉक्टर, तो पेंटर, तो मेस्त, तो लॉयर, तो लेक्चर, कॅरटेकर, कंट्रेक्टर, ड्रायव्हर अशें आमचो वावर आमकां एक मान, गान आनी अस्मिताय दिता.
केन्ना एक वावराडी ताच्या वावरांत हांव पयस जाता, तो परकी जाता, अपरिचित जाता. कार्ल मार्क्स, एक सामाजीक चिंतपी, हो म्हणटा असल्या एका परिस्थितीक एलियनेशन ऑफ लेबर म्हणटा तो. केन्ना म्हजो वावर म्हजे हांव पयस जाता, वा म्हज्या वावराचो फायदो म्हाका मेळना, आनी कोणगी झडटा, म्हजो वावर आनी हांव दोन वांटे जाता, त्या वेळा म्हजी आयडेंटिटी क्रायसीस स्टार्ट जाता. म्हजे थंयच अस्मितायेची एक क्रायसीस म्हण येत. पूण नीज वावर आमकां अस्मिताय दिता. हांव कोण म्हणून म्हाकाच एक अस्मिताय दिता. हो जावन आसा वावराचो घान आनी मान जावन आसा. आनी जेजूकी हांवें येदोळूच तुमच्या मुखार नियाळ केले. जेजूकी ताच्या वावरा मुखांतर लोक वळखलो. जुजकी ताच्या वावरा मुखांतर लोक वळखलो. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, येदोळ मुसोर जुजे एक वावराडी म्हणल्या विशयांत आमी ध्यान केलो. जुजेच्या जिवितांत आसले ते शगूण आमच्या जिविताक कशें लागू करचे म्हणून एकडी आमी नियाळ करया. पयल्या सुवातेर जुजे आपल्या वावरा मुखांतर भाग्यवंत पवित्र कुटुंबाची जतन ताणें घेतली. आमच्या कुटुंबांती आमी बेकार रावल्या तर, जावंक पुरो घोव वा बायल वा भुरगीं कोणीय जावंक पुरो, एक पातक आमी वावर सोदया, काम करया आनी कुटुंबाक अभिवृद्धी करया. जायत्या कुटुंबांत पियोना द्वारी, भुरगीं काम करनात ह्या द्वारी, वा काम करनासतना रावसो आळसाय ह्या द्वारी कुटुंबां जायते बटी विभाड जाल्यांत कुटुंबांत शांत समाधान ना. कुटुंबाची जबाबदारी घेवची हर एक सांद्याची जबाबदारी दादल्याची पयलें आनी बायलेची भुरग्यांची. कुटुंबांत जबाबदारी घेवया, कुटुंबा खातीर जोडया, कुटुंबाची अभिवृद्धी करया. दुसऱ्यान तुज्या वावराक खंडीत देवान तुका प्रतिफळ दिला. थोड्यांक 100 वांट्यांनी, थोड्यांक 60 वांट्यांनी, थोड्यांक 30 वांट्यांनी जावंक पुरो. पूण देवान तुका प्रतिफळ दिला तर तो सगळो प्रतिफळ तुका न्ही, तो हेरांक सांगता वांटूंक. तुजो वावराचो प्रतिफळ केवळ तुका मात्र न्ही. तुका मात्र म्हणून तूं चिंताय तर तूं स्वार्थी जातलो. आमच्या समाजांत जायते जण आसात निर्गतीक, दुबळी, तांच्या सांगता आमचो वावराचो फोळी वांटून घेवया. सेवेद्वारी, आर्थीक पयशांद्वारी वा आमच्या वेळावारी. तिसऱ्यान वावर आनी ताचें सामर्थ्य आनी तालेंत देवान दिल्लें तुका बेसांव देखून देवा मुखार घालतो जा, देवाक अर्घां दी. आनी वावराचो फायदो चवथ्यान तुज्या सांगाता वा तुज्या आतां काल जायते जण काम करूंक पुरो. तुज्या कंपनींत, तुज्या जाग्यार, तुज्या घरा तांच्या वावराचो फायदो तांकांय दी. तांच्या सांगाताय वांटून घे. जायते बटी आमी वावराड्यांचो वावर जोडून आमी वयर येता, पूण ते दुबळेत उरतात. तांचो वावराचो फायदो तांकांय दी. केन्ना एक वावराडी ताचो फायदो तोय जोडटा, खंडीत तोय अभिवृद्धी जाता. तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. देवाचें बेसांव तुमचेर मागता. नमस्कार. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा: आमच्या हाताचो वावर सुफोळ कर. खंडीत जावन आमी वावर करता. वावरांत आमकां प्रतिफळ जाय आनी वावरा मुखांतर आमी
आमच्या कुटुंबाचे आमच्या समाजाचे बरेपण जडता. तर आमच्या वावराचेर देवाचो आशीर्वाद मागून आमचे हर एक काम सफळ जावचे खातीर आदार मागून आतां हे कीर्तन आमी सांगता मागया. श्लोक. आमच्या हातांचो वावर सफळ कर. आमच्या हातांचो वावर सफळ कर. पर्वत दोंगर उत्पन्न जावच्या आदीं, पृथ्वी संवसार तुवें रचच्या आदीं, ससनातावन ससना पर्यंत तूंच आमचो देव. आमच्या हातांचो वावर सफळ कर. मनशानो धुळीक पाटी वसा अशें फर्माण दिवन मनशांक तूं परत मातयेक पाटी धाडताय. 1000 वर्सां तुज्या दोळ्या मुखार येवन गेल्ल्या कालच्या दिसा वा रातीच्या एका पारा सारकी. आमच्या हातांचो वावर सफळ कर. आमचे दीस मोटवे म्हूण आमकां विसरूंक दिनाका. तेदवां आमच्या काळजाक मेळटली जन्वाय. पाटी परतून पळय सर्वेस्परा, केदोळ पर्यंत रागार रावताय. तुज्या साकराचे तुका सुरसुरे दिसो. आमच्या हातांचो वावर सफळ कर. दीस उजवाडतना तुज्या मोगान आमकां दादोशी कर. अशें आमच्या जिणयेच्या हर एका दिसा आनंद उल्हास आमी भोगच्याक. दाखय तुज्या सेवकांक तुजी महत्कार्यां, पळोवन दी तांची भुरगीं तुजी करी महिमा. आमच्या हातांचो वावर सफळ कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तांक आईच्या दिसाचे सुभाशय हांव पाठयतां. आनी कामेली सांजुजे हाच्या फेस्ताचे सुभाशय तुमकां पाठयतां. सर्व कामेल्यांक तुमच्या वावराचेर देवाची आशीर्वादां मागता. नियाळ दिला मनदीक बाब विजय डिकोस्टा हांणी तुमचे नांवी तांकां देव बरें करूं. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर जो डिसोजा, फादर जोझफ सिरिल डिसोजा, सिस्टर विमला तेगाई कर्मिलेत, जॅनेट नजरेत मुंबई टाउन, एनेट लुईस बेंगलोर टाउन, जेन सिक्वेरा बेंदूर मंगलोर टाउन, प्रिया लसरादो कुलशेखर मंगलोर टाउन, रियॉन नोरोन्ना बेंदूर आता कुवेट टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. हांगासर प्रियसो हांव उल्लेख करता विशेष रितीन. हर एका दिसा त्या दिसाचें कीर्तन नियाळ करूंक आमकां तें ताच्या भुरग्यां सांगता आदार दिता. देवाची मिन्सनार आशीर्वादां ताचेर मागतना ताची ही सेवा आमी मानून घेता. पॅट्रिक आनी फॅतिमा डिसोजा पोरवरी गोंयांत टावन, प्रवीण पिंटो आनी रोलिटा पिंटो मंगलोर टावन, सोनिया आनी अशोक रोड्रिगस बेंगलोर टावन. काजर सुदी संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. ते सांगता देवादेन सारिता डिसोजा बद्यार बेळतंगडी टावन, इजाबेल्ला रोड्रिगस संतेकट्टे उडुपी टावन, मेरी फर्नांडीस दाईसर मुंबय टावन. देवदीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस आनी एक नवो म्हयनो हांव मागतां. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.